नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी नवें वर्स 2026च्या निमतान गोंयकारांक आनी संवसारभर रावपी सगळ्या गोंयकार लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. नवें वर्स हो नूतनीकरण आशेचो आनी नवे सुरवातीचो काळ अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हणलां. आमच्या प्रवासाचेर चिंतन करपाची संद मेळटा. आमच्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचे मान करपाचो आनी शांतताय, समेट आनी सामुहीक प्रगती खातीर आमची वचनबद्धताय घटमूट करपाची संद मेळटा. हांव लोकांक नव्या आनी व्हडल्या ध्येया खातीर यत्न करूंक सांगता. आमच्या वांटून घेतिल्ल्या प्रवासाचेर चिंतन करूंक एक खीण थांबुया आनी नव्या वर्साक 2026 वर्साक नव्या आशेन आनी आत्मविश्वासान येवकार दिवपाक स्वताक तयार करुया अशें तांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. येवपी वर्स दर एका घरांत सुख, शांती आनी समृद्धी हाडूं. आमी एकवट, समर्पण आनी कल्याणा खातीर वचनबद्धतायेन एकठांय मुखार वचुया अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत मुखार म्हणलां. सरत्या 2025 वर्साक निरोप दितना आनी नव्या 2026 वर्साक येवकार दितना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी 2026 ह्या नव्या वर्साची समेस्त गोंयकारांक परबीं दिल्यात. गोंयकारांक हे वर्स सुखाचे, समृद्धीचे आनी भरभराटीचे थारूं अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. आज समेस्त गोंयच्या जनतेक नव्या वर्साच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबीं दिता. नवें वर्स सुखाचे, समृद्धीचे आनी भरभराटीचे सगळ्यांक वचूं. गोंयांतूय बी जो आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्टांक आमी वेलकम करपा खातीर तयार रावपाक जाय. जे सगळ्यांनी बरे इव्हेंट्स येतात तांकांय वेलकम करपाची गरज आसा. पण आमी सदोदीत एक पॉझिटिव्ह नदरेंतल्यान पळोवप गरजेचें आसा. गोंयांत येवपी बऱ्या उपक्रमांक गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशें तांणी म्हणलां. सकारात्मक दृश्टिकोणांतल्यान नव्या वर्साची सुरवात करची. नवें वर्स हे गोंयकारां खातीर बरें वर्स थारतलें असो विश्वास मुखेलमंत्र्यांनी परगटायला. गोंयच्या 3ऱ्या जिल्ल्याचें नांव कुशावती आसतलें अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. सांगे, केपें, काणकोण आनी धारबांदोडा ह्या चारूय म्हालांतल्यान ही न्हंय व्हांवता. कुशावती हें नांव ह्या वाठाराचे पुर्विल्लें भौगोलीक दायज आनी सांस्कृतीक अस्मिताय दाखयता. ही न्हंय दक्षिण गोंयच्या नागरिकांच्या काळजा कडेन जोडिल्ली न्हंय आसा अशें सांगून ह्या न्हंयेन शेकड्यांनी वर्सां 4 तालुक्यांच्या जिविताक, उदरनिर्वाहाक आनी पर्यावरणाक आकार दिला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. नवो डिस्ट्रिक्ट हो आमी फोकस करता आसतना कुशावती ह्या नांवांतल्यान आमी गोंयचे कल्चर, गोंयचे ट्रेडिशन्स हे सगळे हाजेर डिपेंडंट आसतले. इन फ्युचर आमी म्हणटा की कुशावती डिस्ट्रिक्ट हो इकॉलॉजिकल इम्पॉर्टंट आसलेलो डिस्ट्रिक्ट आसतलो आनी हेरिटेज आसलेलो डिस्ट्रिक्ट आसतलो. हांगासर येवपी टुरिस्ट हे स्पेशली कुशावती डिस्ट्रिक्ट पळोवपा खातीरच ह्या डिस्ट्रिक्टांत लोक वतले. पूण परत एकदा म्हाका खास खोस भोगता आज 3ऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें नांव कुशावती डिस्ट्रिक्ट म्हणून अनाउन्स करता. धारबांदोडा आनी काणकोणाच्या नागरिकांक केपें येवपा खातीर अंतर कमी जावचो म्हूण नवे रस्ते तशेंच चड येरादारी सुविधा उपलब्ध करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केलां. जिल्लो पंचायतीच्या बसकेक हाजिरी लावपा पुरतेच जिल्लो पंचायत वांगड्यांचें काम नासता जाल्यार गांवची उदरगत, सरकाराच्यो सुविधा येवजण्यो नागरिकां मेरेन पावोवप तशेंच सक्षम जिल्लो पंचायत, सक्षम गोंय करपाचो हेत बाळगून जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी काम करचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरी परिशद घरांत घडोवन हाडिल्ल्या जिल्लो पंचायत वांगड्यांच्या सोपूतविधी सुवाळ्या वेळार आवाहन केलां. उदरगतीच्या कामां खातीर मेळपी निधीत वाड जातली. ह्या निधींतल्यान गांवांत बरी साधन सुविधा तयार करपाचें काम जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी करचें. ह्यान फुडें थळाव्या शैक्षणीक संस्थांच्या कार्यावळींनी ग्रामसभेक हजर रावपाक जिल्लो पंचायत वांगड्यांक आमंत्रण सरकार दितलें. गांवची उदरगत हो केंद्रबिंदू दवरून गांवांतली बाजारपेठ, कोयर वेवस्थापन, खाजन शेती पुनर्जिवीत करप तशेंच भौशीक साधन सुविधा उबारपाचें काम जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी करचें. जिल्लो पंचायत वांगड्यांक प्रशिक्षण दिवन तांकां आयडेंटिटी कार्ड सरकार दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.